Like, subscribe, and get notified. Agriculture in Parsem is set to prosper with the introduction of mechanical transplantation. Progressive farmer Shriram Salgaonkar, who has taken training in Pondicherry, introduced this method with the help of Royston and Dinesh Harmalkar in Parsem. He called on all farmers to adopt technology for the prosperity of agriculture in Parsem and Pernem. Tractor owners were not ready to plough the fields due to waterlogging. The mechanical transplanter is not affected by waterlogging in the field, Salgaonkar said. आम्ही आसात पार्श्याम महादेवाच्या देवळाकडे आणि आज एक प्रगतीशील शेतकरी आमचो पार्शी गांवचो श्रीराम साळगांवकर हांच्यानी एक नवीन प्रयोग केला हांगा. ह्या शेतीच्या व्यवसायात तो सदांच नवे नवे उपक्रम राबयत आसा. शेतकऱ्यांक कशें शेती करप सुलभ जातलें, सोंपें वतलें, प्रॉफिटेबल जातलें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान तो सदांच कितें तरी करता, नवीन प्रयोग करता. आज ताणें शेती लावपाचें एक मशीन हाडिल्लें आसा आनी तातूंत सगळ्या शेतकऱ्यांक ताची आदार जातलो, मदत जातली. आनी ते इतलें फास्ट जाता की शेतकऱ्याचो खूब टायम आनी वेळ आनी पयसो सुद्दां वाचता. आनी अशें जर उपक्रम जर करीत जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक शेतकरी खंय तरी प्रॉफिटेबल आसतलो आनी सरकारचेर निर्भर न रावता सुद्दां स्वताच्या हिमतीचेर शेती करपाक फुडें सरतलो. म्हाका दिसता असल्या शेतकऱ्यांक आमी सपोर्ट करूंक जाय. हांव प्रभुदेसाय फावंडेशना तर्फे ताका हे आदार करतलोच, पण बाकी जाग्यारी सगळ्या शेतकऱ्यांनी हातूंतल्यान बोध घेवचो आनी आपापल्या गांवांनी शेती वेवसाय परत सुरू करचो. मेकनायज शेती करत जाल्यार खूब सोंपी आनी प्रॉफिटेबल आसा. हो उपक्रम जो श्रीरामान राबयला ताका सगळ्या पार्शेकारांच्या वतीन हांव धन्यवाद दिता, कारण सगळ्यांक हाचो लाव जातलो. धन्यवाद. श्रीरामाक धन्यवाद दिता की जेन्ना शेताचो आसूं, एग्रीकल्चर विशय आसूं, तेन्ना सगळ्यात पयलीं जर म्हाका याद जाता ती श्रीरामाची. कारण नवीन टॅक्नॉलॉजी जर खंय आसात आनी ती जर कोणाक खबर आसा जाल्यार श्रीरामाक. आयज खूब तेणी प्रत्यक्ष ही नवीन टॅक्नॉलॉजी जी आसा ती तेणी आयज गोंय आमकां पार्श्या लोकांक दाखोवन दिल्ली आसा. आनी ह्या माध्यमांतल्यानच म्हाका नक्कीच खबर आसा जी आनीक काही पडीक शेती आसा ते नक्कीच शेतकरी हेतूनसून प्रोत्साहीत जावन हो इतको बरो प्रोजेक्ट आसा आनी इतको इजी प्रोजेक्ट आसा तो सगळे स्विकारतले आनी उरलेली शेती आमची सगळे शेतकरी करतले अशी म्हाका आशा आसा. मी आमचो एक युवा म्हणजे रॉस्टन म्हणून आसलो युवा, ताका हांवें सांगलें अशें आनी तो म्हाजे बरी धडाडीचो. तेणी चवथीक येवन हांवें सांगलां तशें काम करून दिलें आनी बरें. आनी मागीर आतां आमी कस्टम सर्वीस घेतले, पॅडी ट्रान्सप्लांटर म्हणटात ताका. पॉंडिचेरी आमी ट्रेनींग घेतलेले 20 वर्सां पयलीं. सरकारान आमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दिल्लें आमकां ट्रेनींग. आमी तेचो फायदो हांवें स्वता एक धाकटें घेतलेले वर्क बिहायंड मशीन, तेच्या म्हाका सक्सेस जालो. मागीर आतां हे म्हाजो फ्रेंड संजय दिनेश हरमलकर, तेचे पॅडी ट्रान्सप्लांट तेणी आनी आमी खूब वचून ते हे केले, रिसर्च केले, परत प्रोग्राम अटेंड केले आनी तेचेर आतां आमकां प्रभुत्व मेळयलें. म्हणजे आतां आमी कॉन्फिडन्सान सांगूंक शकता की पॅडी ट्रान्सप्लांटर म्हणजे भात लावपाचें यंत्रणा ही तुमी बिंदास घेवंक शकता. Watch on Herald TV.